सद्याक असेंब्ली इलेक्शनाची चर्चा आसा आनी चर्चेन म्हणल्यार आतां एक नई पार्टीन रजिस्ट्रेशनाक घातलेलें म्हण आयकलां ती जाल्यार गोवा काँग्रेस पार्टी. वॉट इज युअर से बिकॉज इतलो एक्सपिरियन्स आसता आनी इतलीं वर्सां तुमी पॉलिटिकल लायफान आसा. पळय अश्यो कितल्योय पार्टी गोंयांत आयल्यो आनी गेल्यो. मदीं त्यो गोवा काँग्रेस आयली, मागीर त्या नंतर आमची सेव गोवा आयली, त्यानंतर डॉक्टर विलीन काडिल्ली एक पार्टी आशिल्ली, राजीव काँग्रेस, ती खंय आसा ती हांव नकळो. पूण हे सगळे जर पळयत इतल्यो पार्टी आयल्यो आनी गेल्यो, पूण 3 पार्टी गोंयांत आसा आनी त्यो पूर्णपणे गोंयांत उरतल्यो. आनी ती म्हणजे भारतीय जनता पक्ष, काँग्रेस आनी आमची मोगो पक्ष. हेच्या शिवाय लोकांक पर्याय आनी तिसरे पार्टीचो ना. हांव हें कित्याक उलयतां, हांव उलयतलो तर खूब म्हाका आनी बाकीच्यांचेर कांय उलोवपाचें ना. ते कितलेय पार्टी जरी काडल्यो आयल्यो तर तितले पुरते मर्यादीत आसता. तांचे कडेन ती पार्टी चलोवपाक जायना हें आमकां कळना. आतां गोवा फॉरवर्ड विजय सरदेसाय कितें तरी आपल्या तरेन करपाचो प्रयत्न करता, ताका हांव सुयेश दितां. पूण इतल्यो सोंपे गोश्टी न्हय ह्यो. कारण ह्यो पार्टी चलोवप, पार्टी काडप, पार्टी मुखार व्हरप हें खूब मोठें काम आसा. एक वेळ आमदार निवडून हाडप सोंपें काम, पूण पार्टी चलोवप हें तितलें सोंपें काम ना. आनी हें प्रत्येक पार्टी चलयता ताका हें खबर आसा. सो ताचेर हांव आनी चड उलयना. पूण डेफिनेटली असल्यो पार्टी येत जाल्यार इलेक्शनान कोण नाल्यार कोणाक डिफेक्ट जाता. एका पुरते एका वेळार किंवा 2 वेळार मर्यादीत आसता. युगो आशिल्लो पूण युगो कांय लोकांनी पिड्ड्यार केलो. नाजाल्यार युगो बरी पार्टी आशिल्ली, पूण ताची जागा काँग्रेसीन घेतली युगोची आनी त्या खातीर आज काँग्रेस उबी आसा. आनी काँग्रेस, भारतीय जनता पक्ष आनी मोगो पक्ष हे आसतलेच एखादे 1-2 सीट विजयी येवंक शकता. पूण असलें जालें म्हणटकच वॉट वूड बी एडवायस टू स्पेशली गोवन वोटर्स बिकॉज अश्यो येता सडनली मागीर सिनारियो चेंज हांव जाता. जें कितें उलयलां तें गोवन वोटर्सांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हें इम्पॉर्टंट आसा गोंयच्या लोकां खातीर. खंयचे पक्ष बरें काम केलां. आतां तुका 50 वर्सांत कोणी बरें काम केलां, कितले वर्सां कोणी केलां. मोगो पक्षान 17 वर्सां काम केलां, त्या नंतर काँग्रेसान काम केलां, मदीं तोडफोड थोडी जाली तातूंत काम केलें, आनी आतां भारतीय जनता पक्षान कोणी बरें काम केलां हें चित्र सगळ्याच्या मुखार आसा. यंग जनरेशनान तर तें शिकपाक जाय आनी ते नंतर सगळ्यांक कळटलें खंयच्या पार्टीन बरें काम केलां. मोगो पक्षाक बाय इफेक्ट जातलो हो पार्टी न्ही येयलेलो. ना, आमकां कांयच इफेक्ट जायना. आमची पारंपारीक मतां आसा. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी बरो उमेदवार आसलो की ती पारंपारीक मतां त्या उमेदवारा बरोबर वता.